ही गार्बेज लोकांनी सुकी आनी ओली दोन्ही हाडून उडयल्या आनी हातून चड अशे जे चिकनाचे वेस्ट आसता ते हांगा हाडून उडयला। खूब लोक आतां लोलये पंचायतीक चिकन विकतात आनी ताचे जे वेस्ट आसा हे सगळे हांगा उडयला। थोडे कपडे आनी सगळी दुर्गंधी पसरल्या। हाचो न्यूज आमी इन गोवाचेर दाखयल्लो की पंचायतीन हाचेर एक्शन घेवची। आनी पयरूच गांधी जयंती जाल्या, पूण गांधी जयंती जावन सुद्दां हे निवळ केलें ना आनी हांगा सगळे किडी पडल्यात। परिस्थिती बिकट आसा, पूण अजून म्हळ्यार आमगे पंचायतीक जाग आयली ना आनी घेतली काय ना म्हूण लोकांक कळना कशी परिस्थिती निर्माण जाल्या। आनी पर न्यूज केल्लो 5-6 दीस जाले ताज्याक आनीक चड येवन पडल्या। तशेंच ही रस्त्या सायडीच्यान सगळी झाडून पडिल्ली आनी हांगा वायट प्रकार घडटाले ते बी आमी इन गोवाचेर न्यूज करतरीक हे सगळे निवळ केले गेले, पूण अजून पंचायतीन मात त्या गार्बेजीची एक्शन घेतली ना म्हूण लोकांक मातशें थोड्यांक वायट दिसलां।